सोमिया तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरा आयल्या मागो तुझे समोर भेटोंक तुका बलिदान जमल्या एका मोंडा तुका कनेल्या तुका बुकेल्या ओस तुझ्या रक्तामासा बहु सुंदर सोमिया तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरा आयल्या मागो तुझे समोर परवशाचे तुझे घर दैविक सत्तेचे भांडार तुका दिवासता तुझेर पातिका आमची जिणी सरास ओ सुंदर सोमिया तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरा आयल्या मागो तुझे समोर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. जेजू ख्रिस्तातय मोगाच्या भाव भयणीनो दैवीक काकुलतीचें वर्स आमी बेगीनच संपोवच्यार आसा पूण दैवीक काकुळत मात्र ती केदींच सरना. ह्या संदर्भार क्रिस्त एक दैवीक काकुळतीचो राय म्हणल्या विशयांत आमी आज नियाळ करतले. सगळ्यांतल्यान धन दिर्वे संपत्ती अधिकार म्हणून बळवंत आनी बुदवंत लोक पेसडटना आमी क्रिस्ताचे पटलावदारी आमी कशी आमची जिणी मांडून हाडी जाय. आमचो मुखेले क्रिस्ताची देख आमी कशी घेय जाय म्हणलें आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी नियाळया. वो आमचो राय संवसाराच्या सोर राय आनी अधिकाऱ्यां वरनी मेकळो जावन आसा. कुर्स ताचें सिंहासन आनी कांटेस ताचो कुरव. नीत न्याय ताचो कमरबांद. देवाचें उतार ताचें बोळ आनी ताचें राज सस्नेक बाळटत आसलें आनी ताच्या कडवळांत तावन भायर झरी देवाच्या काकुळतीच्यो बक्षणाच्यो आनी मोगाच्यो. तर आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदानान पावते बरी वांटो घेवया आनी आमच्या क्रिस्तरायाच्या जिणेक सरी जावची जिणी जिवंक देवाची कृपा आनी बक्षणे आमी ह्या मिसाच्या बलिदान वेळा मागया. जायते फावटी आमी ह्या जिवनांत सुकोन पडल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षणे मागून ह्या मिसाच्या बलिदानान पावते परी वांटो घेवच्याक आमी आयती जावया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे ओसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सरून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो हांचे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोरपदीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
सोमिया सोमिया Krista katut Krista katut Somia katut Somia katut प्रार्थुया. सोर पदवीधर आणि ससनाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सर्वांचो राय तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी जावन तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुजी सेवा साकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाकणूंक फावो म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. इस्रायेलीचो सगळ्यो कुळयो हेब्रोनांत दाविदाची आयल्यो आनी तांणी म्हळें, आमी तुजेच हाडामासाचे. सोंपलेल्या दिसांनी साऊल आमचेर राजवटकी चलयतलो तेन्ना तुवेंच इस्रायेली तांकां झुजाक आपोवन व्हेलें आनी तांकां फाटी हाडलें. आनी सर्वेस्परान तुका म्हळें, तुंच मुजे परजे इस्रायेलाचो गवळी जातलोय, तुंच इस्रायेलाचो फुडारी जातलोय. देखून इस्रायेलीचे सर्व मालगडे हेब्रोनांत दाविदाशी आयले. दावीद रायान हेब्रोनांत सर्वेस्परा हुजेर तांचे कडेन एक करार केलो. देवाचे उतर हें देवाची वडुपकार. सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा नावाड सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा संतोषाने जेरुसलेमा नावाड सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा नावाड सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा संतोषाने जेरुसलेमा. सर्वेस पोरक वंदिये जेरुसलेमा तुझ्या देवाक नावार सियोना तुझे दरवाटे ताने खड केल्या तुझ्या भुरग्यांक केल्या आशीर्वादीत नावाड सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा नावाड सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा संतोषाने जेरुसलेमा. सीमा भितर तुझ्या दिल्या संस्कार केला तुका हुस्को दिवन धादोशी संदेश संवसाराक आपलो तो धाडता तुरतान ताजी शुभ वार्ता
प्रसार जाता. नावा सुमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा नावा सुमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा संतोषाने जेरुसलेमा. आपले उतर जाकोबा कळीतो करता आपली विधी नियमा परखडता. दुसऱ्या राष्ट्रांक ताणे अशें करूं ना नियमाची रीत नीत उघडूंक ना. नावा सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा नावा सोमिया तुझ्या देवा संतोषाने जेरुसलेमा संतोषाने जेरुसलेमा. सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जय सर्वेस्पराचे जय जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे जय. मोचे बोकरे मोसो तळो आयकतात म्हणटा सोमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. सर्वेस्पराचे जय जय सर्वेस्पराचे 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 जय जय सर्वेस्पराचे सर्वेस्पराचे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुका परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभार्थ महिमा तुका येसोम्या. शेकी जेजू कुर्सार मारता आसतना लोक लागसार रावन पळयत आसलो. तांचे मुखंड ताका केंडून म्हणटाले हेरांक ताणें बाचाव केलें. ओ देवाचो क्रिस्त विंचुल्लो वय जाल्यार तूं आपणाक बाचाव करूं. शिपाई ताची केळकुळां करताले. ते ताचे सरशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटाले तूं सुदैवांचो राय जाल्यार तुका बाचाव कर. ताच्या माथ्या वयर ओ सुदैवांचो राय ही उतरां बरोवन घाल्लीं. उमकाळिल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बाचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेस्टावंक लागलो तुकाय ती शिक्षा पावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां पूण हाणें कसली सुसूक आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तूं राजपदवी घेवन येत आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें हांव तुका सांगता आजूच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. देवाचे उतर हे अकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तातय मोगाच्या भाव भयणीनो आयची वाचपां आमकां आमच्या दोळ्या मुखार दोग विविंगड राया विशयंत आमकां सांगतात. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें कशें दुबलो धाकटो कालतो आनी गवळी
जावन आसलो दावीद एक राय जाता म्हणल्या विशयंत देवान ताका एक वर्तो राय केलो. आयच्या वाचपांत आमी आयकलें तो हेब्रोनांत आसतना सावला मरण पावल्या उपरांत इस्रायलाचे 12 कुळयांचे मलगडे मनीस ताका वचून भेटतात आनी आपणाचो आपल्या इस्रायलाचो राय जायचे म्हणून ताच्या लागीं विनंती करतात. आनी दावीद राय तांचे मदें सल्लो करता आनी तांचो राय जावंक तो ओंपता. उपरांत आपल्या बुदवंतकाय जणवाय आनी आपल्या शाती सामर्थ्य मुखांतर संवसाराचो श्रेश्ठ राय म्हूण तो नांव वाडटा. जुदेव लोकी जेजूच्या पयलें तांकां एक दाविदा सारको एक श्रेश्ठ बुडवंत आनी बुदवंत राय तसो मेस्साया धाडी जाय म्हणून देवा लागीं मागणें करीत आसलो. आनी देवान ताचें मागणें आयकलें आनी तांकां एक वर्तो राय धाडलो. पूण तो राय जुदेवा लोक चिंतिल्ल्या प्रकार तो येवना आनी तो आयिल्लो सर्गीचें राज ह्या संवसारान स्थापन करूंक. आनी जेजू कसो ह्या संवसारांत सर्गीचें राज स्थापन करता म्हणल्या विशयंत आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. जेजू क्रिस्त एकलो राय जल्मानंत तो राय म्हणून जेजू रुजू करता. मातेवाच्या अध्याय 2:2 जेजू जल्मल्या उपरांत उदेती तावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारे लागले, जुदेवांचो राय जावच्या जल्मला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें ताचें तें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमाज करूंक म्हणून आमी आयल्या. अशें जल्मानंत तो राय जावन जल्मता. पूण तो रावलेरान जल्मना बगार दुबळ्या धाकट्यां बरी एका साद्या मनशा बरी तो जल्मता. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें ताच्या कुर्सा वयर बरोवन घाल्लें हिब्रू लातीन आनी ग्रेक भासांनी बरोवन घाल्लें जेजू नाजरेन जुदेवांचो राय. पिलाता प्रकार तो ताचो अपराध ताणें राया बरी नटन केल्लें आनी पिलात ताचे लागीं विचारतना तो म्हणलो आपूण राय वय पूण म्हजें ह्या राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हणून. पूण पिलातान नेनासतना देवाची कुशी जारी केली. कशें गणन पुस्तकान बालाक राय बालाम प्रवाद्याक इस्रायल लोकांक शिराप घालच्याक एका पर्वतार आपोवन व्हरता. पूण घडलें दुसरेंच. बालाम 3 फावटी इस्रायल परजेचेर बेसांव घालता कित्याक देवाचे कुशे प्रमाणे तो करता. देव पिलाता मुखान जुदेवांक मात्र न्हय सगळ्या संवसाराक रुजवात दिता. जेजू जावन आसा नीज राय. जुदेवांनी ताका कुर्सावन नाश केलो म्हूण चिंतलें पूण ताची राजवटकी आनी पदवी शाश्वीत स्थापीत जाली. आनी त्या काळाचे जणारांची आनी तत्वशास्त्रांची आनी पुरातन भास जावन आसली ग्रीक आनी त्या काळार रोमाचें राजवट संवसारार चलतालें आनी ती भास लातीन आनी पोरण्या सोल्लाची जुदेवांची भास हिब्रू ह्या तिनी भासांनी जेजू नाजरेन जुदेवांचो राय म्हूण देव ताका रुजवात दिता. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो सर्गीचें राज स्थापन करूंक. मार्क अध्याय 1:15 जेजून ताची परगट जिणी सुरवात केली. अशें म्हणून वेळ भरती जालो देवाचें राज लागीं पावला. पातकी जिणी बदला आनी बरी कबार सतमना. अशें ताणें
ह्या संवसाराक आयिल्ल्या सर्गींचें राज स्थापन करूंक म्हणून रुजवात दिली. सोर लोक ताची पर्जा करूंक आमच्या बापा मुखांतर ताणें ताच्या शिसांक शिकयलें, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज येवं, तुजें तें सताचें, नितीचें, शांतीचें, समाधानाचें राज ह्या संवसारान स्थापन जावंक म्हणून मागा म्हणून तांच्या शिसांक सांगलें. आनी आमी हर एका दिसा हर एका संदर्भार आमचे बापा म्हणटना हें मागणें आमी म्हणटना देवाचें राज ह्या संवसारान स्थापन जावंक आमी मागता. ह्या संवसारांत जेजू आयिल्लो सर्गींचें राज स्थापन करूंक जायत्या ओपारी आनी द्रश्टांता मुखांतर जेजून सर्गींच्या राजा विशयांत ताच्या शिसांक ताणें शिकोवन दिली. सांजो हांव क्रिजोस्ताम जेजू क्रिस्ताची पदवी अधिकार रायाळ सामर्थी ह्या संवसारा सरी जाल्ली न्हय, ती श्रेश्ठ उत्तीम आनी ती पदवी देवातावनूच ताका लाभलेली जावन आसा म्हणून तो म्हणटा. देवा बापान ताका मागून ह्या संवसाराक धाडुलो जावन आसा. ताचें राज शासनाचें ह्या संवसाराक आयिल्लें तो आयिल्लो आमकां सर्गींच्या राजा विशयान शिकोवन दिवंक आनी सर्गींचें राज ह्या संवसारांत स्थापन करूंक. सा अगस्तीन म्हणटा, क्रिस्ताच्या राजाक शेरवल्ले सोमेस्त प्रजा क्रिस्ताक वळखून मानून घेवन आनी ताका विस्वासी रावता ती सोर ह्या संवसारी काळ्याकी सक्तीतावन मेकळे जातात आनी क्रिस्ताच्या उजवाडाच्या राजाक शिरवतात म्हणून तो सांगता. आनी जेजू क्रिस्त तांकां आपल्या सर्गींच्या राजा कुशीन आनी शासनाक बाळताच आशिल्ल्या उजवाडाच्या राजाक तोच आमकां वाट दाखयता. जेजू ह्या संवसार आयिल्ली देवाची आगणीत काकूळट मनशांक उगाडूंक आनी ताणें पातक्यांक बोगसणें दिवन ताणें देवाची काकूळट तांकां दाखयली. तशेंच पिडेस्तांक ताणें गूण केले, मेल्ल्यांक जीव केले, कुरड्यांक दिश्ट दिली, केप्प्यांक आयकोशें केलें आनी मेल्ल्यांक जीव केलें, तोंट्यांनी सल अशें केलें आनी कोटकारां नितळ केलें. अशें जायतीं कामां ताणें केलीं आनी सर्गींच्या राजाक ताणें रुजवात दिली. आनी सर्गींचें राज कसलें राज म्हणून आमकां हर एकल्याक ताणें दाखोवन दिलें. आनी देवाची काकूळट ताणें मनशांक उगडापे केली आनी तो देवाच्या काकूळटीचें मुखां मळसू तो जालो. आनी जेजू कोण देखता देवाची काकूळटीक तो देखता. आनी कुर्सार आज क्रुसिफिक्सीक दिश्ट घालतना देवाची काकूळट कितली वर्ती म्हणून आमकां भोगता. क्रिस्ताचें राज आत्मीक सर्गींचें आनी शासनाक बाळचें तसलें जावन आसा. जुवां अध्याय 18 वाक्य 30 आनी 3 आनी 30 आनी 6 आमकां आयको मेळटा कशें पिलात जेजू लागीं विचारता, तूं एक राय? ताका जेजू ताका जाप दिवन म्हणटा, हांव जावन आसा एक राय, पूण म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजे नौकार म्हजे पासो झुजते आसले, पूण म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. पूण हांव ह्या संवसाराक आयिल्लो सताक रुजवात दिवंक, म्हळ्यार सताचें राज स्थापन करूंक. आनी ताणें ह्या सताचें राज स्थापन केलें. आनी केदळा लोक आपलीं पातकां रोडोवन जिणी बदलून क्रिस्ताक स्विकार करता तेन्ना क्रिस्ताचें सताचें राज तांच्या काळजांनी स्थापन जाता. आनी जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो, जो कोण म्हजे थंय येता तांकां हांव विशेव दितलो. दैवीक काकूळटीचें वरस आखेर करच्या ह्या संदर्भी आमी क्रिस्त रायाच्या परबे दिसा तें आखेर करता. आनी क्रिस्त राय कसलो
तो राय जावन आसा, कुरीस जावन आसा ताचें सिंहासन, कांटे जावन आसा ताचो कुरोव, आनी ताच्या काळजांत तावन वळटात झरी काकुलतीच्यो, मोगाच्यो आनी शांती समाधानाच्यो. आनी ताणें कुर्सार मरून आनी पुनर्जीवन जावन ताणें सर्गीचें राज ह्या संवसारांत स्थापन केलें. मात्र न्हय, कुर्सार तावन ताणें पाताक रडलेल्या सोरांक आनी आपणाक कुर्सायलेल्या समेस्तांक ताणें बोगसाणें दिवन ताणें देवाचे काकुळत कसली म्हूण ताणें मनशा कुळाक दाखोवन दिली. तर हांगासर जेजू क्रिस्ताक भेटोवंक, दैवी काकूळ जोडूंक आनी जेजू क्रिस्ताक उंड्या रुपा स्विकार करूंक आयिल्ल्या समेस्तांक आमी आमचीं काळजां आनी आमचीं मनां ह्या सर्गींच्या सर्गा संवसाराच्या रायाक जेजू क्रिस्ताक आमी उगाडया. जायतीं राजां अधिकारी सोरून आसलीं, पूण एक राय मात्र सदांच उरता, आजून तो बळटा आनी ताचें राज सशनाचें जावन आसा. तो जावन आसा क्रिस्त राजा. तो राजा आमच्या काळजांत येवं ताचें शांतीचें, मोगाचें, समाधानाचें राज स्थापन करूं आनी आमी ताच्या दैवीक काकुळतीचीं हातेरां जावया. दैवीक काकुळतीचें वरस एगिन्स आखेर जातलें, पूण दैवीक काकुळट मात्र आखेर जावची ना. जेजू म्हणटा, हांव तुमचे संगात आसतलो संवसाराच्या आखेर पर्यंत. तर दैवीक काकुळट आमकां संवसाराच्या आखेर पर्यंत आसतली, पूण आमी मात्र ती जोडल्यार पावना. आमचे बरी जायती पातकी आनी देवातान पयस गेल्ले मनीस आसात, तांकांय आमी दैवीक काकुळट जोडून दिवची हातेरां जावया. आमच्या मागण्या मुखांतर, आमच्या बऱ्या कृत्या मुखांतर, आमच्या बऱ्या जिणये मुखांतर आमी त्या सर्गींच्या रायाक, क्रिस्त रायाक साक्ष दिवची जिणी जियेया आनी आमच्या काळजांनी तें मोगाचें, शांतीचें, समाधानाचें राज स्थापन करून दी म्हूण आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार आमच्या राया जेजू क्रिस्त लागीं आमी मागणी करया. बलिदान बापा, तुका आमी आस पेटयता. ओपून घे सर्व आमची, तुका आमी समर्पिता. तुका बलिदान बापा, तुका आमी आस पेटयता. ओपून घे सर्व आमची, तुका आमी समर्पिता. उडो गोवांचो आनी वायंदाकांचो, काळी किरकोळ तरी करतो मोगाचो. उडो गोवांचो आनी वायंदाकांचो, काळी किरकोळ तरी करतो मोगाचो. तुका बलिदान बापा, तुका आमी आस पेटयता. ओपून घे सर्व आमची, तुका आमी समर्पिता. तुका बलिदान बापा, तुका आमी आस पेटयता. ओपून घे सर्व आमची, तुका आमी समर्पिता.
साष्टांग प्रणामान येता तुझ्या पायांतळी संतोषा उमाळ्यान हरसा सकाळी साष्टांग प्रणामान येता तुझ्या पायांतळी संतोषा उमाळ्यान हरसा सकाळी करता बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता ओपून घे सर्व आमचे तुका मी समर्पिता करता बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता ओपून घे सर्व आमचे तुका मी समर्पिता मोगाळ भाव भयणीनो मुझे आनी तुमचें हें बलिदान सूर्प दिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाकडे नेहमी आमच्या ऐक्यावयसूच्या देवान सरीसपणाने सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा पातकांचें बक्षणें जोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेगेंत हाडूंक तुज्या सपुतान ह्या संवसारांत आमची बली जावच्या तुवें धाडलोय. ती बली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं तुमच्या ईसावे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबरता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. अयशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीधरांनी शासनाच्या देवा सोर कळ्यांनी सोतय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ तिसो आनी आमच्या फायद्यासू. तुवें तुज्या एकल्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय शासनाक याजाक आमचो आनी एकलोच राय सो रसनेसो शांतीचो तो निर्मळ बली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटोवणी केली आनी 80 मनशा कुळाची सोडवण संपादली. सगळे रक्षणेक आपल्या अधिकाराखाल हाडून हे शासनीक आनी सार्वीक राज तुजे महिमे ताणें ओपून दिले. राजसताचे आनी जिविताचे राजनितीचे मोगाचे आनी संवस्कायेचे देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोळ दरबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र बारासो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नवी गाता खाजे ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं
पवित्र आत्म्याचे सक्तीन सो जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें ती तावन असतें ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात जावच्या तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिले आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रागात पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो घूट परगटुया. सोमीची सुमेलो, सोमीची सुमेलो, सोमीची जीवन जाला. ओ भावार्था सोगू आमी परगटा जेजू नव्याने. बापा आमचे सोडून पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गात चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पयस सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूंक. अशें देवाचे माये भोवगेवन आमकां मरयेच्या तिचो पती सुसेक तुज्या भगेवन धर्मदांच्या वैभवी रक्तसाक्षींच्या भगेवन फ्रांसीस भगेवन क्लारा भगेवन पियो भगेवन आंतोनी समेस भक्त सांगाता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां मांडो मेळोवंक तांच्या विनयनेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास धरता. बापा जे बलयेद वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या, लुईस पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता, पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मन्याऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितिमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कोणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या भाव भयणीकी आनी तुज्या इश्टगादीन ह्या संवसारांत अंतरल्या सुमेस्तांक मोयपासान तुज्या राज्यान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां आमच्या देवाक बापा म्हणून उलो करूंक शिकयलें आनी त्याच मोगान आनी बावरतान आतां आमची सोर मागण्यांनी ते सवां आमचे बापा मागण्या मुखांतर आमच्या सर्गींच्या बापा लागीं आमी उबारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो भशेन अत्रकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. माय मोग सगूच जावन आमी एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकून देवाची शेये संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकून देवाचे शेये संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणा आपयल्यान ती सोर आमी सुभागी. म्हाका पळोवना जीवन सोम्यान तयार केला, आपणे सर्वांक मोगन दिला. दादोशी जाव्या आमी भागी त्या जीवना, करच्याक आमचे जीवन ते पाव. जीवन सोम्यान तयार केला, आपणे सर्वांक मोगन दिला. दादोशी जाव्या आमी भागी त्या जीवना, सच्चाक आमचे जीवन ते पाव. सोम्या आमी जीवनाक तयार, करून आमची काळजारीत उर्बेन भरून निस्पात केवया. जीवनीक सोम्याक सेवुया, जीवन सोम्याक तयार केला, आपणे सर्वांक मोगन दिला. दादोशी जाव्या आमी भागी त्या जीवना, करच्याक आमचे जीवन ते पाव. पुण्या रूपार क्रिस्ता सेव्या, पवित्र मिस्तेर जाणा जाव्या.
सोम्याच्या बदलची रूपाने ताच्या येव्या आम्ही लागी सोम्याच्या बदलची रूपाने ताच्या जेवण सोम्यान तयार केला आपण सर्व मोगान दिला दादोशी साव्या बगीच्या जीवना घरच्या आमचे जीवन ते पाव एवकारिस्तान जेजू पिळ्या जेजू बरी आम्ही जाव्या हेरा पासून आमकां सोडूया क्रिस्ता साक्षी आम्ही जाऊया हेरा पासून आमकां सोडूया क्रिस्ता साक्षी आम्ही जाऊया जीवन सोम्यान तयार केला आपुणी सर्वांक मोगान दिला दादोशी जाव्या आम्ही बगीच्या जीवना घरच्या आमचे जीवन ते पाव जीवन सोम्यान तयार केला आपुणे सर्वांक मोगान दिला दादोशी जाव्या आम्ही बगीच्या जीवना घरच्या आमचे जीवन ते ससनाक राजा कसो सर्वेस्पर सिंहासनार बसला सर्वेस्पर आपले परजेक आशिर्वाद दितलो आनी शांती फावो करतलो प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा सोमी जेजू क्रिस्त सकटा सर्वस्व राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताची आज्ञा पळोवंक आमकां अभिमान भोगता ताच्या ह्या उत्तीम दिसा आमार जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां तेंच जिवीत शासनीक वैभवान सर्गिंताच्या राजांत आमकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सोरपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मान तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा तुज्या आगोडणीत काकुटीन तुवें आमकां हे उंडे पाव केले हांचेर तुजें आशिर्वाद आमी मागता ते दान दिल्ल्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल तशेंच हे उंडे आमी सेवतना ते आमच्या आत्मीक आनी कुडीक भलायकी दिवं आनी आमकां सर्वांक सर्गींच्या राजांत जिवंक फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात